Tensions flared at Mopa today after protesters gathered at the Manohar International Airport after GMR reportedly hiked parking fees for taxis from 80 to 200 rupees. Here's the full report. Protesters, mainly taxi operators, staged a demonstration at Mopa Airport voicing their anger over the sudden increase in parking charges. Many barged through barricades, demanding the authorities immediately roll back the fee hike. Airport officials and security personnel struggled to manage the crowd, while passengers faced delays as access points were temporarily blocked. The protest comes amid growing frustration among local transport operators over rising operational costs. Taxi unions have warned that unless the parking fees are revised, further demonstrations could disrupt airport operations in the coming days. Authorities are yet to announce any decision on the matter. कित्याक दिल्ले उपाशी मारपाक हांगासर हे गेली 7 वर्सां जाली आमी प्रत्येक गजालीचेर लढटा पण आयज पर्यंत आमकां सक्सेस मेळटा येवंक ना. आयज तुम्ही पळयात गव्हर्नमेंटा कडेन तुमकां अक्कल कशी ना रे. सदांच उठून टॅक्सीकाराक रस्त्यार हाडटा, एकदाच कितें सक्षम करा त्या दिसा तुम्ही सगळ्यांनी आमकां हांगा आपयले. आमच्या असेंब्लीन सगळे असेंब्लीन गेले 10 दिसांनी सांगता म्हटलेले आज 1 म्हयनो जालो. खंयच्या कोतान हे गोंयच्या सीएमाचेर विश्वास करतले, खंयच्या कोतान लॉ अँड ऑर्डरचेर विश्वास करतले तुम्ही. टॅक्सीकारांचो लिडर म्हणून सांगता 1 तारखेच्यान टुरिझम सीझन चालू जातलो तेन्नाच्यान गोंय हे बंद आसतले. हे म्हाजे उतार, म्हाजो फूल सपोर्ट हे भावना. आज हे सेशनान जीएमआरान सिव्हिल एव्हिएशन मिनिस्ट्रीन आनी सरकारान हेची नोंद घेवपाची. आम्ही फुल स्विंग मरेपर्यंत या हक्काक लागून मरेपर्यंत काढतले. फक्त वो पार्किंगचो इश्यू न्हू, वो आमचो हक्काचो विषय हा. The protest also saw some political heavyweights from the opposition who weighed in on the issue. आम्ही पळयता हांगा एवरी टाइम हे बाबडे येतात हांगा झगडटात आणि हांगा कोण तरी बीजेपीचे लिडर त्यांच्याकडे उभे रावतात, आश्वासन दितात, सीएमाकडे वयतात, असली लेटरां काडटात आणि फाटल्यान हे करता. ह्या लिडरांनी आज आन्सर करपाक जाय की तुमच्या सीएमाक जीएमआर व्हॅल्यू दिता काय ना. तुमच्या ह्या लेटरान क्लियर कट बरयला सीएमाच्या मिटिंगेक की सगळ्यांक घेवन शी वॉरियर्स हांगा आसा तेंचे रिप्रेझेंटेशन, मागीर परते पंचायतीचे रिप्रेझेंटेशन, हे सगळ्यांक घेवन फी हायक जातली काय ना आनी बाकीच्या विशयांचेर डिस्कशन जातले. म्हणजे डिस्कशन कित्याक जावना. जर सीएमाच्या ऑफिसान हे जाता आणि सीएमाक जर कॅनलस करता जाल्यार जीएमआर आपणाक समजता कितें. आम्ही ते जीएमआराचो जो कोण आयिल्लो ताजे कडेन 1 पॉयंट डिमांड घाल्लो की तूं आमकां अश्युरन्स दी की जे तुवें डिसिजन घेतला वाडोवपाचे, तुमकां पार्किंगाचे सगळे जे 3 डिमांड्स आसात हे तूं रोल बॅक करता आनी ते ऑन होल्ड दवरता. हे जर तुवें डिसिजन घेतलें जाल्यार आमी वतात ना. तो भितर गेलो तो मनीस भायर येवंक ना. हे एक जालें. दुसरे सायडीन मुखेलमंत्र्यान म्हाका फोन केल्लो. हांवें ताका सांगलें इतलें की तुवें तुजे सरकारान डिसिजन जे घेतलां तेच इम्प्लिमेंट करपाक मागता आमी. आमी नवो डिमांड कसलोच घालना. तुजें जीएमआर आयकना म्हणल्यार तुजो अर्थ ना अशें जाता. आनी गोंयचे मुखेलमंत्र्याचो अपमान जावप गोंयांत हे गोंयकारांक इन्सल्ट, गोंयकारांचो अपमान जाता. आमी आतां मुखेलमंत्र्या कडेन डिमांड अशें करतात की तुजे फुडें जें कितें डिसिजन जाल्लें ताजें तुवें ऑनर करचें, म्हणल्यार ताजेर नेगार वचचें न्ही.
10 representatives along with a few politicians then visited the chief minister, and here's what they had to say after their meeting. ताणी अश्युरन्स दिल्ले आहा जे दरवाड जाल्या 80 ते 210 रुपया ही दरवाड आपूण पेंडिंग दवरतलो 3 दिसांक 3 तारखेक आमी परते मेळटले आनी 3 तारखेक जे कितें एक सिस्टम हाडूंक जाय तातूंत तांचो डिमांड एक मेन आहा म्हणटा तो रेंट काराचें इल्लीगल पार्किंग जाता आनी रेंट काराचो धंदो जाता विच इज एट द कॉस्ट ऑफ द लोकल टॅक्सी वेल्यू हे कितें हे जे शिव वॉरियर्स म्हणून आहा पळय हे लँड लुजर्स आनी लँड लुजर्सांक सेपरेटली आनी प्रिफरन्शियली ट्रीट करूंक जाय नाजाल्यार मोपाची जमीन तांची वचून तांकां कितें फायदो जाता हो प्रश्न उरता आनी हो प्रश्न रिजॉल्व जावपाक जाय. जी फीज हायक केलेली पळय 80ची डायरेक्ट 210 ती फक्त लोकलांक सतावपाक लागून. लोकल आता सगळे उठलेले आहा. पेडणेकर हे तुमकां हांव प्रेसाच्या माध्यमातून सांगूंक सोदता आमचे लोकल जे सगळे उठलेले आहा आनी आमी ह्या फुडें अशें ठरयलेलें आहा वेळ पडल्यार आमकां देवाबाग हेंच्या नांवान कितें सोडचें पडलें सुद्दां न्हू आमी रेडी आहा. कित्याक जर आमकां एअरपोर्ट तो 4-5 पंचायतींक बेनिफीट ना जाल्यार तो एअरपोर्ट नसल्या उपकारता थंय. सारकें मरे हो एअरपोर्ट जर आमच्या लोकलांचे जमनी घेवन जर लोकलांक थंय बेनिफीट ना जाल्यार कित्याक जावं एअरपोर्ट. तुमच्या मिडियाच्या माध्यमातून सांगूंक सोदता तुम्ही तर जाणा आसतले जी सॅक्रिफायस पेडणेकरांनी केल्या 98 लाख स्क्वेअर मिटर जागो दिवप सरकाराक आनी तेचेर डिक्टेटरशीप हो कोण तरी भायलो येतलो जीएमआर सारको आमकां 4-5 गांवांक खेळयतलो ते जावचें ना हेन फुडें. आमी मरे थंय आमच्या देवाक आमी सरळ सांगता जर आमकां कितें सोडचें पडलें व्हडलें न्हू जाल्यार सोडटले त्याच्या नांवान जो आमकां अपोज करता पळय त्याच्या. Sandeep Kamulkar, Dylan Rodrigues, Subhashish Govekar and Omkar Deshprabhu for Goa 365.